आयज 13 तारीख जुनाची 2026 आयज सांत आंतोनीची परब आख्ख्या संवसाराक समारंभातात आनी आयज आमी सेंट एंटनी चॅपेलांत गोवा वेल्ल्या ह्या चॅपेलांत आसात आनी सांत आंतोनीची परब आयज समारंभी आसता सेलेब्रेशन केल्लें आसा आनी हे सेलेब्रेशनाक सांत आंतोनीचे परबेच्या दिसाक जावं ट्रेजन जाली 12 नोवेनां जाली आनी आयज 13वा दीस फेस्ताचो दीस आयज परब जालेली आसा आनी ह्या फेस्ताच्या निमित्तान आमचे गोवेल्ल्याच्या पादविगार फादर आंतोनियो आल्बुकेर हे पयलें मीस ताणें 7:30 केलें आनी दुसरें फेस्ताचें मीस पातकूर रेवरेंड फादर नेवोचेल्लो एगोर्जेन फादर आगोस्तीन आल्फोन्सो तांणी फेस्ताची परब केली. तेज्या सांगाताक पॅरीश प्रिस्ट फादर आंतोनियो आल्बुकेर आसलो आनी म्हाका एक संदी मेवली हें फेस्त करपाक जावं नोवेनाय करपाक आनी फेस्त करपाक बागयोन सांत आंतोनीन म्हाका एक संदी दिली, एक चान्स दिलो फेस्ताची परब करपाक आनी प्रेजेंट करपाक. हांव आख्ख्या सगळ्या जावं आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघांतल्या लोकांक, गोंयच्या लोकांक आनी आख्ख्या संवसारांत आमचे गोंयकार शिंपडलेल्यांक तांकां सांत आंतोनीची परब खुशाल बरी सगल्यांक तांकां आवडेता, तेंचे घोराब्यांकूय सगल्यांक आवडेता. आनी हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा पादविगाराक फादर आंतोनियो आल्बुकेराक तशेंच पातकुराक फादर आगोस्तीन आल्फोन्सो, कित्याक तेणी आमकां परवानगी दिली आनी फेस्त करपाक तेणी आमचो आपलो सांगात दिलो. हांव 2 वर्सां 3 वर्सां मागतालों ही सांत आंतोनीची परब म्हाका आनी आमचे सिल्वेरा फॅमिलीक ही करपाक मेळत काय म्हणून. फाटीं म्हाका एक चान्स पडटालो पूण तेज्या बरोबर दुसरो एक भुरगो आसलो तेन्ना ताका चान्स पडलो आनी फादर म्हणूंक लागलो ही दुसऱ्या वर्साक तूं ही परब कर, कित्याक तो एक भुरगो करता बरोबर करपाक तो एक संदी दिना, तूं दुसऱ्या वर्साक ही करपाक तूं एक चान्स घे. आनी तेन्ना सावन बागयोन सांत आंतोनीन बरेंच म्हाका तेजेच मजतीन हें म्हाका आनी म्हाजे सिल्वेरा फॅमिलीक ही फेस्त करपाक मेळ्ळें. कित्याक कोणूय फेस्त करपाक सोदतात पूण कोणाक एक चान्स पडपाक व्हेरी डिफिकल्ट. आनी हांव काळजांतान कमिटीक एक कपेलाचे कमिटीक थँक्यू म्हणटा, वो करून वॉल्टर बाब आसा तेका, कित्याक तांणी एक म्हाका फादरा कडेन मागोन फुडल्या ह्या फाटीं कोणूच ना तेन्ना म्हाका एक हो चान्स पडलो आनी तेका कमिटीक चर्चीचे सेंट एंटनीच्या चॅपेलाच्या कमिटीक बाबा वॉल्टराक आनी तांच्या सांगाताक आनी पादविगाराक, कित्याक पादविगार आसलो त्या टायमार तेणी म्हाका हो चान्स दिलो. आनी जेन्ना आमी सगळे जाणांक बागयोन सांत आंतोन हो मिलाग्रीचो सांत आंतोन जावन आसा, मागलेलें कोणाकूच तो परतें दिनासतना रावना, भावार्थान मागता तें सदांच सगल्यांकूच मेवता. आनी हांव सदांच बागयोन सांत आंतोनीचो एक भोग जावन आसा, कित्याक हांव कितलींशीं वर्सां म्हाका दिसता आयज 40 वर्सां तरी जातलीं हे सांत आंतोनीच्या फुड्यांत हांव फुडल्यान ह्या नोवेनांत सदांच येतालों. सुमार 85-86 वर्सांसान सुरवात हांवें केल्ली, तेज्या पयलें जावन, कित्याक हें कोप्याक अशेंच आसलें तेन्ना ही शेड नासली, सगलो लोक एका पावसाचे दीस, आतां पावस तरी कमी आसा तेन्ना पावसाचे लोट आसले, सगळे भायर लोक जायतो लोक भितर जायनासतना भायर सोंत्रे घेवन रावतालो आनी आमी पासून सायकलीन येताले आमच्या आगशी दांडेर सावन हिंगा जायतो लोक येतालो आनी आमी ह्या फेस्ताच्या जावं नोवेनाक येताले आनी ही परब सगळे बरे भशेन करताले. आनी जेन्ना हांव जाणा हांव सदांच मुंगडाराचो एवरी ट्यूजडे हिंगा नोवेनां जातात, हांव सदांच हे नोवेनाक हिंगा येता, कित्याक म्हाका भरपूर खात्री आसा जाण हांव
भागयोन सांत हातून म्हाका मागलेलें केन्नाच ना म्हणूंक ना आनी म्हाका जायतीं देणी फावो केलेलीं आसात आनी हांव मागतां सगल्या कडेन आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन आनी सगल्या कडेन कितलोसो लोक हिंगा जावं दुसऱ्या धर्माचो जावं आमचो क्रिस्तांवूच न्हू हांव जाणा हिंदू लोक जायतो लोक हिंगा आपल्या सांताच्या पांये कडेन येता आनी मागता आनी तांकां खरेंच देणी तांकां मेवतात. हांव जाणा ते भाशेन आमचो एक इश्ट बरो इश्ट विश्वाजीत राणे हिंगा सदांच ताचो बापूय प्रताप सिंग राणे ताचे DCC जावं ताच्या भुरग्यांक हिंगा घेवन येतालो आनी आजून पासून विश्वाजीत राणे हिंगा येवन सदांच तो वयता कित्याक ताणें ह्या हॉटेलाक म्हाका दिसता जायते फावट हेल्प केलेलें आसा आपणें ह्या हॉटेलाक आपली देणगी दिलेली आसा. हांव सगल्यांक आनीक फावट फेस्ताची परब बागयोन सांत आंतोनीची परब सगल्यांक खुशाल बरीत हांव येता म्हज्या नांवान आनी म्हाज्या सिल्वेराच्या फॅमिलीच्या नांवान हांव सगल्यांक सांत आंद्रे मतदारसंघांतल्या आनी गोंयकारांक जावं परदेसांत आसलेल्यांक ही परब तुमकां खुशाल बरीत हांव येता आनी काळजांतान पाद घराक फादर आंतोनियो आल्बुकेराक आनी पाद कुराक फादर आगोस्तीन आल्फोन्सोक तांकां थँक्यू म्हणटा आनी कमिटीकूय थँक्यू म्हणटा. ही एक म्हाका संदी दिली आनी सांत आंतोनीन म्हाका खरेंच मोगान तेणें आमकां सिल्वेरा फॅमिलीकूय एक संदी दिली म्हूण हांव काळजांतान जावं आर्गां दितां दिनवासतां सांत आंतोनी कित्याक मागलेली देणी आमकां आनी सगल्यांक तुमकां सदांच मेळची म्हूण मागतां आनी तुमकांय सगल्यांक आनीक फावट काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी सांत आंतोनीची परब सगल्यांक खुशाल बरीत हांव घेता. सर ह्या चॅपेलाची हिस्ट्री कितें जावना मातशें सांगता तुमी? हांव चडशी हिस्ट्री मातशी जाणा पूण हांव तेजेर तुमी बाब वॉल्टर आसा एक जाणटो वॉल्टर आसा ते कडेन जर तुमी विचारली जाल्यार सगळी हिस्ट्री हे कॉमेलाची तो बरे भाशेन तुमकां सगल्यांक सांगतलो. साहेब ह्या चॅपेलाची मातशी हिस्ट्री सांगू शकता तुमी आमकां? माझे नाव वॉल्टर फेर्नांडीस. बागयोन तांतोनीचे पयलीं तुमकां वदी करून आमच्या प्रेसिडेंट फ्रांसीस सिल्वेराक ताणें जायतो तोपूस घेवन आमकां आदार दिलो आनी जायते आमचें काम शांती पावले तेणी मागता तें दिलें आनी बरे भशेन आमचें पुरसांवांक मानावळ जावं फेस्ताची आनी 13 दीस नव्यानाची घेवन तो आपली खबर घेतालो आनी कितेंय इचारतालो कितें डिफिकल्टी आनी बरें तेणें कोऑपरेशन केलें म्हणून तेजी फॅमिलीक आनी ताका देव चडांत चड देव करता. सर ह्या चॅपेला बद्दल हिस्ट्री कितें सांगू शकता तुमी? कॉपेलाची ह्या कॉपेलाक सुमार 252 इयर्स जाली, रनिंग 53. एक कुड्डो देवटीस म्हणचे एक 500 आहलो तो आक्षी दांडेर तेजी पोलास आहलेली. तो हेंच्या मासिलान बसून तो ओल्ड गोवा येतालो आनी दिसतूच मायाच्या म्हयन्यान ताका एक मेला तो दोनी कुड्डालो तो ओल्ड गोवा येता आसतना रिटर्न येता आसतना ह्याच सुवातेर तेजे दोळे उगडले आनी तेन्ना तेणें हे कोप्यार सोबीत बांदलें हिंगा. ते पुर्तुगालाक आक्षी दांडयेर तेजी पोलास आनी घाली आनी हे कोप्यार करता जायते देवस्थान वाडत आसता. थँक्यू. आमचे